म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, नमस्कार. कोरोनाच्या ह्या काळांत सगळो संवसार कितल्याशाच बदलांक तोंड दीत आसा. आयज जरी 2 मिटरांचें अंतर राखप ही सक्तीची गरज जाल्ली आसली तरी ह्या संकश्ट काळांत कुटुंबाच्या वांगड्यांक जोडपाचें आनी अदीक लागीं हाडपाचें कामूय केलां. पूण इतलो वेळ एकठांय रावप, कशें रावप, वेळ कसो पासार करप, दर एक खीण आनंदान कसो सारप हे विशीं कांय कुटुंबांक निश्चितूच प्रस्न पडला आसतलो. आनी ताचें कारण म्हळ्यार आमची जी परंपरा आसली, जी कुटुंबांत संस्काराच्या रुपान चलताली, ताची जाणीव आतां आमकां येवंक लागल्या. अशें दिसता की खुबशीं कुटुंबां आसात जंय हें सगळें ना नपयत जावंक लागलां आनी त्या उणेपणाची जाणविकाय जावन हो संकश्ट काळ सारप कांय कुटुंबांक खूब कठीण जावंक लागला. आनी तातूंत एक महत्वपूर्ण गजाल आसली, ती कसली ती तुमी जाणात? दर एका कुटुंबांत जाणटी मनशां आसतालीं. ती जाणटेलीं भुरग्यांक काणयो सांगतालीं आनी ताका लागून घरांत नवी प्रेरणा जागताली, नवी उर्जा तयार जाताली. खरेंच आमकां आयज कळून चुकलां, आमच्या पुर्वजांनी जे रिती रिवाज केल्ले ते कितले अर्थपूर्ण आनी महत्वपूर्ण आसले, आनी ती आयज नात हें पळोवन आमकां तांची खूब उणीव भासूंक लागल्या. अशीच एक शैली आसली. हांव सांगलां तशें काणयो सांगपाची कला, स्टोरी टेलिंग. इश्टानो, काणयांचो हो इतिहास मनशाचे संस्कृताय परस खूब पोरणो. वेर देर इज अ सोल, देर इज अ स्टोरी. काणयो लोकांच्यो रचनात्मक आनी संवेदनशील बाजू मुखार हाडटात, त्यो प्रकट करता. काणयेंचे बळगे जाणून घेवपाचे आसत तर जेन्ना एक आवय आपल्या ल्हान भुरग्याक न्हिदयतना वा ताका लायतना काणयो सांगता तेन्ना मुजरत पळयात. हांव म्हज्या जिणेंत खूब तेंप एक संन्यासी म्हळ्यारूच अ वॉन्डरिंग एसेटीक कसो रावलां. भटकप ही म्हजी जीण जाल्ली. दर दिसा नवो गांव, नवे लोक, नवो परिवार. पूण जेन्ना हांव परिवारांत वतालों तेन्ना हांव भुरग्यांकडेन गजाली करतालों आनी केन्ना केन्नाय भुरग्यांक सांगतालों, चलात रे भुरग्यानो, म्हाका काणी सांगात. तेन्ना हांव निरशेंतालों. भुरगीं म्हाका सांगतालीं, अंकल, आमचे कडेन काणयो नात, आमी जोक सांगतात. आनी तिवूय म्हाका म्हणटालीं, अंकल, आमकां जोक सांगात. तांची कांयच चूक ना, कारण तांकां काणी म्हळ्यार कितें हें खबरूच ना. तांची जीण जोकांतूच भरसून गेल्या. इश्टानो, भारतांत काणयो सांगपाची वा दंतकथा सांगपाची एक समृद्ध परंपरा आसा. त्या देशाचे आमी नागरीक हाचो आमकां अभिमान आसा, ज्या देशांत हितोपदेश आनी पंचतंत्राची परंपरा आसा, जंय काणयांनी पशु, पक्षी आनी पर्यांचो काल्पनीक संवसार रचला, जाका लागून विवेक आनी बुद्धिमत्तेच्यो गजाली सहजपणान समजूंक शकतात. आमच्या भारतांत कथा सांगपाची परंपरा आसा. ही धार्मीक कथा सांगपाची पोरणी पद्दत. हातूंत कथा कालक्षेवमाचो आस्पाव आसा. आमच्या देशांत विंगड विंगड तरेच्यो लोककथा प्रचलीत आसात. तामिळनाडू आनी केरळांत काणयो सांगपाची आगळीच पद्दत आसा. ताका विल्लूपाट म्हणटात. तातूंत काणी आनी संगीत हांची एक रूपताय दिश्टी पडटा. भारतांत कठपुतली बावल्यांची एक जिवंत परंपराय आसा. ह्या दिसांनी सायन्स आनी सायन्स फिक्शन हाचे कडेन जोडिल्ल्यो काणयो सांगपाची रीत लोकप्रिय जायत आसा. हांव पळयतां, कांय लोक दंतकथा सांगपाची कला मुखार व्हरपा खातीर आपले परीन यत्न करीत आसात. म्हाका gaathastory.in हे वेबसायटी विशीं खबर मेळ्ळी, जी अमर व्यास कांय लोकां वांगडा चलयता. अमर व्यास IIM अहमदाबादांतल्यान MBA करतकच विदेशांत गेलो आनी उपरांत परत आयलो. सध्या तो बेंगळुरांत रावता आनी फावता तेन्ना काणयो एकठांय करून त्यो लोकां मुखार पावोवपाचें म्हत्वाचें काम करता. ग्रामीण भारताच्यो कथा फामाद करपा खातीरूय कांय जाणांचे यत्न चालू आसात. वैशाली व्यवहारे देशपांडे हांचे सारके कितलेशेच लोक आसात
जे त्यो मराठींत लोकप्रिय करूंक लागल्यात. चेन्नईची श्रीविद्या वीर राघवन आमचे संस्कृती कडेन संबंदीत आशिल्ल्या काणयांचो प्रचार आनी प्रसार करपांत मग्न आसा, जाल्यार कथालय आनी द इंडियन स्टोरी टेलिंग नेटवर्क नांवाच्यो 2 वेबसायट ह्या मळार दोळे दिपकावपी वावर करतात. गीता रामानुजनान कथालया.org हातूंत काणयांचो संग्रह एकठांय केला, जाल्यार द इंडियन स्टोरी टेलिंग नेटवर्का वरवीं वेगवेगळ्या शारांच्या स्टोरी टेलर्सांचें नेटवर्क तयार करप चालू आसा. बेंगलुरूंत विक्रम श्रीधर आसा, जो बापू कडेन जोडिल्ल्यो काणयो पुंजोवपाचो वावर करता. आनिकूय कितलेशेच लोक ह्या मळार वावुरता आसतले. तुमी मुजरत तांचे विशीं सोशल मिडियाचेर शेअर करात. आयज आमच्या वांगडा बेंगलुरूचे स्टोरी टेलिंग सोसायटीची भयण अपर्णा आथ्रेय आनी तिचे कांय वांगडी जोडल्यात. चलात तांचे कडेन गजाली करुया आनी तांचे अणभव जाणून घेवया. प्रधानमंत्री: हॅलो अपर्णा. नमस्कार मानादीक प्रधानमंत्रीजी, कशें आसात तुमी? प्रधानमंत्री: हांव बरो आसा. तूं कशें आसा अपर्णाजी? अपर्णा: हांव बरें आसा सर. सगळ्यांत पयलीं हांव बेंगलोर स्टोरी टेलिंग सोसायटीचे वतीन तुमचे उपकार मानता, कारण तुमी आमच्या असल्या कलाकारांक हे माचयेर मुजरत आपयलें आनी आमचे कडेन उलयले. प्रधानमंत्री: हांवें आयकलां की आयज तुजी पुराय टीम तुज्या वांगडा बसल्या. अपर्णा: हय सर, सामकें खरें सर. प्रधानमंत्री: तुजे टिमीची वळख करून दिल्यार खूब बरें जातलें, कारण मन की बात जो आयकता ताका तुमी कितलें व्हडलें अभियान चलयतात हें कळून येतलें. अपर्णा: सर, म्हजें नांव अपर्णा आथ्रेय. हांव 2 भुरग्यांची आवय. म्हजी एक धूव भारतीय वायुसेनेच्या ऑफिसराची बायल आनी दुसरी पॅशनेट स्टोरी टेलर सर. स्टोरी टेलिंगाची सुरवात लागीं 15 वर्सां आदीं जाल्ली, जेन्ना हांव सॉफ्टवेअर इंडस्ट्रींत काम करतालीं. जेन्ना हांव CSR प्रोजेक्ट्सांत व्हॉलंटियरी काम करपाक गेल्लें, तेन्ना हजारांनी भुरग्यांक काणयांच्या माध्यमांतल्यान शिक्षण दिवपाची संद मेळ्ळी आनी ही काणी जी हांव तांकां सांगतालें ती म्हाका म्हजे आजयेन सांगिल्ली. पूण काणी आयकतना भुरग्यांच्या मुखामळार जी खोस हांवें पळयली ती हांव उतरांनी वर्णनूच करूंक शकना. तांचे चर्येचेर इतलो आनंद आनी इतलो हांसो आसलो की त्याच वेळार हांवें थारायलें, स्टोरी टेलिंग म्हजे जिणेची मोख आसतली सर. प्रधानमंत्री: तुजे टिमींत थंय आनी कोण आसा? अपर्णा: म्हज्या वांगडा शैलजा संपत आसा. शैलजा: नमस्कार सर. प्रधानमंत्री: नमस्ते जी. शैलजा: हांव शैलजा संपत उलयतां सर. हांव पयलें टिचर आसलें, उपरांत भुरगीं व्हड जालीं तेन्ना हांवें थिएटरांत काम करप सुरू केलें आनी फायनली काणयो सांगपांत म्हाका उमेद आनी म्हजें मन तृप्त जावंक लागलें. प्रधानमंत्री: बरें आसा. शैलजा: म्हज्या वांगडा सौम्या आसा. सौम्या: नमस्कार सर. प्रधानमंत्री: नमस्ते जी. सौम्या: म्हजें नांव सौम्या श्रीनिवासन. हांव एक सायकोलॉजिस्ट. हांव जेन्ना भुरग्यां वांगडा आनी व्हड मनशां वांगडा काम करता तेन्ना काणयां वरवीं मनशांचे नवरस जागोवपाचो यत्न करता आनी ते विशीं तांचे कडेन चर्चाय करता. हिलिंग अँड ट्रान्सफॉर्मेटिव्ह स्टोरी टेलिंग ही म्हजी मोख आसा. अपर्णा: नमस्ते सर. प्रधानमंत्री: नमस्ते जी. अपर्णा: म्हजें नांव अपर्णा जयशंकर. हें तर म्हजें सौभाग्य आसा की हांव म्हज्या नाना नानी आनी आजो आजी वांगडा देशांतल्या विंगड विंगड भागांत रावला. ताका लागून तांचे कडल्यान म्हाका राती वेळार रामायण, पुराणां आनी गिताच्यो कथा आयकूंक मेळ्ळ्यात आनी बेंगलोर स्टोरी टेलिंग सोसायटी हे संस्थेंत हांव रुजू जालें. म्हाका स्टोरी टेलर जावपाची ल्हानपणा सावन इत्सा आसली. म्हज्या वांगडा म्हजी सांगाती लावण्या प्रसाद आसा. प्रधानमंत्री: लावण्याजी नमस्ते. लावण्या: नमस्ते सर. I am an electrical engineer turned professional storyteller. Sir, I grew up listening to stories from my grandfather. I work with senior citizens in my special project called Roots, where I help them document their life stories for their families. प्रधानमंत्री: लावण्याजी तुमचे अभिनंदन. आणि तुवें जशें म्हळां तशें हांवेंय एक फावट मन की बात कार्यावळींत सगळ्यांक सांगिल्लें.
तुमच्या कुटुंबात आजो आजी वा जाणटी मनशां आसत तर तांचे कडल्यान तांच्या ल्हानपणांतल्यो काणयो आयकात आनी त्यो टेप करात, रेकॉर्ड करात. खूब बऱ्याक पडटलें अशें हांवें सांगिल्लें. पूण तुमी सगळ्यांनी आपली जी वळख करून दिली तातूंतूय तुमची कला, तुमची कम्युनिकेशन स्कील दाखयली आनी खूब उण्या उतरांनी खूब वेगळे तरेन तुमी तुमची वळख करून दिली. ते खातीर हांव तुमचें अभिनंदन करतां. लावण्या, थँक्यू सर, थँक्यू. आतां मन की बात जे आयकतात तांकांय घडये काणयो आयकनश्यो दिसतल्यो. हांव तुमकां 1-2 काणयो सांगपाची रिक्वेस्ट करूंक शकता? कोरस, हय हय, हें तर आमचें भाग्यूच. चलात तर आयकात. ही काणी आसा एका राजाची. राजाचें नांव आशिल्लें कृष्णदेवराय आनी राज्याचें नांव आशिल्लें विजयनगर. आमचो राजा खूब गुणी आसलो. ताचें तेनाली राम ह्या मंत्र्याचेर खूब प्रेम आसलें. आनी दुसरें जेवणाचेर. ह्या राजाक एक वायट खोड आसली आनी ती म्हळ्यार ताका दनपारां जेवणांत नवे नवे जिनस जाय आसले. आयज जेवणाक नवो जिनस आसतलो अशें येवजून तो जेवणाक बसतालो आनी ताचो रांदपी तेंच तें जेवण ताका दितालो. घोसाळ्याची आनी दुदी भोपळ्याची भाजी. एक दीस राजाक जेवतना राग आयलो आनी ताणें ताट शेवटून मारलें आनी तिडकीन ताणें रांदप्याक आदेश दिलो की एक फाल्यां रुचीक भाजी कर, नाजाल्यार फांसार चडपाची तयारी दवर. रांदपी बाबडो भियेलो. आतां नव्या भाजये खातीर तो खंय वतलो? रांदपी धांवत धांवत सरळ तेनाली रामा कडेन गेलो आनी ताका सगळें समजावन सांगलें. तेनाली रामान रांदप्याक उपाय सांगलो. दुसऱ्या दिसा राजा जेवणाक बसलो आनी ताणें रांदप्याक उलो मारलो. आयज कितेंय रुचीक केलां काय? फास्ट तयार करूं. हात पांय थरथरिल्ले अवस्थेंत रांदप्यान ताट मांडलें आनी राजाक गरमागरम वाडलें. ताटांत नवी भाजी आसली. राजा खूश जालो. ताणें थोडी भाजी चाखून पळयली. वा, कितें भाजी आसली! ती घोसाळ्या परस पचकी नासली आनी दुदया परस गोडूय नासली. रांदप्यान जो मसाला वांटून घाल्लो तो तातूंत सारको भरसून गेल्लो. राजान बोटां चाटून भाजी खाली. रांदप्याक आपयलो आनी विचारलें, ही कसली भाजी? ताचें नांव कितें? रांदप्यान जशें शिकयल्लें तशी जाप दिली. महाराज, हें मुकुटधारी वांयगें. महाराज, तुमचे भशेनूच तेवूय भाजयेचें राजा आसा, ताका लागून हेर भाजयांनी वांयग्याचेर मुकुट बसयला. राजा खूश जालो आनी ताणें जाहीर केलें, आयच्यान हांव मुकुटधारी वांयगें खातलो. फकत हांवूच न्हय, म्हज्या राज्यांत फकत वांयगें जातलें आनी ती सोडून आनीक कसलीच भाजी जावची ना. राजा आनी प्रजा दोगूय खूश आसले. नवी भाजी मेळ्ळी म्हणून दोगूय पयलीं खूश आसले. पूण जसजशें दीस सरताले तशी तांची उमेद उणी जावंक लागली. एका घरांत वांयग्याचें भर्त जाल्यार दुसऱ्या घरांत वांयग्याची भाजी. एका घरांत वांयग्याचो सांबार जाल्यार दुसऱ्या घरांत वांयग्याचो भात. एकूच वांयगें कितलीं रुपां घेतलें. ल्हव ल्हव राजाय उबगलो. दर दिसा तेंच वांयगें. आनी एक दीस असो आयलो की राजान रांदप्याक आपयलो आनी खूब तापयलो. तुका कोणें सांगलें वांयग्याच्या माथ्यार मुकुट आसता म्हणून? ह्या राज्यांत आयच्यान कोणूच वांयगें खावचो ना. फाल्यांच्यानूच आनीक कसली भाजी कर, पूण वांयग्याची भाजी नाका. जशी आपली आज्ञा महाराज, अशें म्हणून रांदपी सरळ तेनाली रामा कडेन गेलो. ताणें तेनाली रामाचे पांय धरले आनी म्हळें, मंत्रीजी, हांव तुमचो उपकारी. तुमी म्हजे प्राण वाचयले. तुमच्या उपायाक लागून आतां हांव कसलीय भाजी राजाक वाडूंक शकता. तेनाली रामान हांसून सांगलें, राजाक खूश ना करपी मंत्री कसलो तर हांव. आनी अशे तरेन राजा कृष्णदेवराय आनी मंत्री तेनाली रामाच्यो काणयो तयार जाल्यो आनी लोक आयकत रावले. उपकारी आसा प्रधानमंत्री, तुजे काणयेंत इतली एक्झॅक्टनेस आसली आनी इतले बारीकसाणेन तुवें ती सांगली. ती आयकून भुरगीं, व्हडलीं, कोणूय आसूं जी आयकतली ती कांय गजाली मतीन धरतली. खूब बरे तरेन तुवें सांगली. कसलो कोइन्सिडन्स पळय. देशांत पोशण म्हयनो चालू आसा आनी तुवें जेवणा कडेन संबंदीत काणी सांगली.
आनी एक सांगता, ही जी तुमी स्टोरी टेलर्स आसात तशी आनिकूय लोक आसात. आमी आमच्या महापुरुसां विशीं, चलयांनी आनी बायलांनी जें नांव जोडलां तांचे विशीं देशाचे नवे पिळगेक सांगूंक जाय. कथांच्या माध्यमांतल्यान तांकां जोडूंक जाय. आमी कथाशास्त्राचो अदीक प्रचार कशें करूंक शकतले, पॉप्युलर करतले तें पळोवंक जाय. घरांत बऱ्यो बऱ्यो काणयो उलयात, बऱ्यो कथा भुरग्यांक सांगात. हें लोकजिणेचें व्हडलें क्रेडीट आसा. हें वातावरण कशें करप हें तुमच्या हातांत आसा. ते दिकेन आमी सगळ्यांनी एकवटान वावरूंक जाय. जावं, तुमचे कडेन उलोवन खूब बरें दिसलें. हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करतां. थँक्यू. कोरस, थँक्यू सर. काणयां वरवीं संस्कार मुखार व्हरपी ह्या बायलांचें उलोवप आमी आयकलें. हांव जेन्ना तांचे कडेन फोनार उलयतालों ती इतली उलयलीं की म्हाका जाणवलें मन की बात वेळाची मर्यादा आसा. म्हणून म्हजी तांचे कडेन जाल्ली उलोवणी ती सगळी हांव म्हज्या नरेंद्र मोदी ॲपाचेर अपलोड करतलों. पूर्ण काणी मुजरत थंय आयकात. आयज मन की बातचेर हांवें एक ल्हानशीच झलकूच तुमचे मुखार पेश केली. हांव मुजरत तुमकां आग्रो करतां, कुटुंबा खातीर ह्या सप्तकांत काणयो सांगपा खातीर थोडो वेळ काडात. दर सप्तकांत कुटुंबांतल्या एका वांगड्याक एक विशय, देखीक करुणा, संवेदनशीलता, पराक्रम, त्याग, शौर्य अशें दियात. म्हाका खात्री आसा कुटुंबाचे सगळे वांगडी त्या सप्तकांत एकाच विशयाचेर काणयो सोदतले आनी कुटुंबाचे सगळे वांगडी एक एक काणी सांगतले. पळयात, कुटुंबांत कितलो व्हडलो खजानो जातलो. रिसर्चाचें कितलें व्हडलें काम जातलें. जण एकल्याक आनंद जातलो आनी कुटुंबांत एक नवो प्राण, नवी उर्जा येतली. अशे तरेन आमी आनीक एक काम करूंक शकतले. हांव कथा आयकुपी सगळ्या लोकांक आग्रो करूंक सोदतां. आमी स्वातंत्र्याचें 75वें वर्स मनयतात. आमी आमच्या कथांनी गुलामीच्या काळांत जितल्यो प्रेरणादायी घडणुको घडल्यो त्यो कथांनी रुपांतरीत करच्यो. भोव करून 1857 ते 1947 मेरेन आमी ल्हान ल्हान घडणुकांतल्यान नवे पिळगेक कथांच्या माध्यमांतल्यान प्रेरणा दिवंक शकतात. हें काम तुमी करतले हाचो म्हाका विश्वास आसा. काणी सांगपाची ही कला देशांत अदीक बळिश्ट जावची आनी तिचो अदीक प्रचार जावचो. ते खातीर चलात आमी तसो यत्न करुया. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, येयात, काणयांच्या ह्या संवसारांत आतां आमी 7 समुद्र पलतडी या. हो आवाज ऐकात. नमस्ते भावांनो आनी भयणींनो. म्हजें नांव सेदू देमबेले. हांव वेस्ट आफ्रिका देशांतल्या माली गांवांत रावतां. म्हाका फेब्रुवारींत भारतांत व्हिजीट केल्ल्या वेळार कुंभमेळा ह्या सगळ्यांत व्हड अशा धर्मीक उत्सवांत वांटो घेवपाची संद मेळ्ळी. म्हजे खातीर ही खूब अभिमानाची गजाल. म्हाका कुंभमेळांत वांटो घेवन खूब बरें दिसलें आनी भारताचें कल्चर पळोवन खूब कितें शिकूंक मेळ्ळें. हांव तुमकां विनंती करतां की आमच्या सारक्या लोकांक परत एक फावट भारतांत व्हिजीट करपाची संद दियात, जे वरवीं आमी भारताविशीं खूब कितें शिकूंक शकतले. नमस्ते. प्रधानमंत्री, खूब मजा आयली न्हय? तर हे आसले मालीचे सेदू देमबेले. माली हो भारतापासून खूब पयस पश्चिम आफ्रिकेंतलो एक व्हडलो आनी लँड लॉक्ड देश आसा. सेदू देमबेले मालीच्या किटा नांवाच्या एका शारांतल्या पब्लीक स्कुलांत शिक्षक आसात. ते भुरग्यांक इंग्लीश, म्युझिक आनी पेंटिंग, ड्रॉइंग शिकयतात. पूण तांची आनीक एक वळख आसा. लोक तांकां मालीचे हिंदुस्तानाचे बाबू म्हणून पाचारतात आनी तांकां ताचो अभिमान आसा. दर आयतारा दनपारां उपरांत मालींत ते एक वर रेडिओचेर कार्यावळ प्रस्तुत करतात. इंडियन फ्रिक्वन्सी ऑन बॉलिवूड सॉंग्स अशें हे कार्यावळीचें नांव आसा. हें ते फाटलीं 23 वर्सां करत आयल्यात. हे कार्यावळी मजगती फ्रेंचा वांगडा बंबारा हे मालीचे लोक भाशेंतूय आपली कॉमेंट्री करतात आनी तेवूय बी सामकी नाटकी ढंगांत.
भारताविशीं तांच्या मनात उपाट मोग आसा. भारताकडेन तांच्या दाट संबंदाचें आनीक एक कारण म्हळ्यार तांचो जल्मूय 15 ऑगस्टाक जाल्लो. सेदूजीन आतां 2 वरांची आनीक एक कार्यावळ सुरू केल्या. ही कार्यावळ दर आयतारा राती 9 वरांचेर सुरू जाता आनी तातूंतल्यान ते बॉलिवूडांतल्या एका सिनेमाची पुराय काणी फ्रेंच आनी बंबारा भाशेंत सांगतात. केन्ना केन्ना खंयच्याय इमोशनल सिनाचेर उलयतना ते स्वताच न्हय जाल्यार ती कार्यावळ आयकुपी एकाच वांगडा रडूंक बसतात. सेदूजीच्या बापायनूय भारतीय संस्कृतीची तांकां वळख करून दिली. तांचो बापूय सिनेमा थिएटरांत काम करतालो आनी थंय भारतीय सिनेमाय दाखयताले. अंदू 15 ऑगस्टाक तांणी हिंदीन एक व्हिडिओच्या माध्यमान भारतीयांक स्वातंत्र्य दिसाची परबी भेटयल्ली. आयज तांची भुरगीं भारताचें राष्ट्रगीत सहजतायेन गायतात. तुमी हे दोनूय व्हिडिओ मुजरत पळयात आनी तांचें भारत प्रेम जाणून घेयात. सेदूजीन जेन्ना कुंभ मेळाची भोंवडी केल्ली तेन्ना ते त्या डेलिगेशनाचे वांगडी आसले, जांकां हांव मेळिल्लो. भारता खातीर तांचो अशे तरेचो मोग, आपुलकाय आनी मैपास आमच्या सगळ्यां खातीर अभिमानाची गजाल आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, जो भुंयेकडेन जोडिल्लो आसा तो कितलेंय वादळ येवं मात्तूय डगमगना अशें म्हणटात. कोरोनाच्या कठीण समयार आमचें कृशी क्षेत्र, आमचो शेतकार ताचें जितें जागतें उदाहरण आसा. संकश्टाच्या ह्या काळांतूय आमच्या देशाच्या कृशी क्षेत्रान आपली कापास्ताद दाखयल्या. इश्टानो, देशाचें कृशी क्षेत्र, आमचो शेतकार, आमचे गांव आत्मनिर्भर भारताचे आधारस्तंभ आसात. हे बळिश्ट जातले तेन्नाच आत्मनिर्भर भारताची आमची मोख बळिश्ट जातली. कांय दिसां भितरच ह्या क्षेत्रांनी आपणाक कितल्याशाच कटकटींतल्यान मुक्त केलां. कितलेशेच गैरसमज पयसोवपाचो यत्न केला. म्हाका अशा कांय शेतकारांच्यो चिटयो मेळटात. शेतकार संघटना कडेन म्हजी उलोवणी जातात, जे सांगतात की खंयच्या पिकां खातीर नवें नवें तंत्रज्ञान आयलां, खंयच्या पिकांत बदल घडून आयल्यात. जें कितें हांवें तांचे कडल्यान आयकलां, जें कितें हांवें हेर लोकां कडल्यान आयकलां, तें आयकून म्हाका दिसता आयज मन की बात कार्यावळींतल्यान त्या शेतकारां कडेन केल्ल्यो गजाली तुमकां सांगच्यो. हरियाणांतल्या सोनीपत जिल्ल्यांत आमचो एक शेतकार भाव रावता. ताचें नांव श्री कंवर चौहान. ताणें सांगलें, एक वेळ असो आसलो की ताका बाजारांतल्यान भायर ताचीं फळां आनी भाजयो विकपाक त्रास जातालो. ज्या वेळार तो बाजारांतल्यान भायर वचून आपली फळां वा भाजयो विकतालो तेन्ना खूब फावटी ताचीं फळां, भाजयो आनी गाडयो जप्त करताले. पूण 2014त फळां आनी भाजयांक APMC ॲक्टांतल्यान भायर दवरलो तेन्ना ताका आनी ताच्या सांगात्यांक खूब फायदो जालो. 4 वर्सां आदीं ताणें आपल्या गांवांतल्या सांगात्यांक घेवन एक शेतकार उत्पादन समूह स्थापन केलो. आयज गांवचे शेतकार स्वीट कॉर्न आनी बेबी कॉर्नाची शेती करतात. तांचो म्हाल आयज दिल्लींतल्या आझादपूर मंडी व्हडले रिटेल चेनींत आनी 5 स्टार हॉटेलांत सप्लाय जाता. आयज गांवचे शेतकार स्वीट कॉर्न आनी बेबी कॉर्नाची शेती करतात आनी वर्साक दर एकराक 2.5 ते 3 लाख जोडूंक लागल्यात. इतलेंच न्हय जाल्यार ह्याच गांवचे 60 परस चड शेतकार नेट हाऊस उबारून, पॉली हाऊस उबारून टोमाट, तवशी, शिमला मिरची ह्या पिकांच्या वेगवेगळ्या व्हरायटीचें उत्पादन करून दर वर्सा दर एकर 10 ते 12 लाख रुपया मेरेन जोडटात. तुमी जाणात, ह्या शेतकारांकडेन वेगळें कितें आसा? आपली फळां भाजयो खंयूय कोणाकूय विकपाची तांचे कडेन ताकद आसा आनी ही ताकदूच तांचे प्रगतीचो आदार आसा. आतां हीच ताकद देशांतल्या हेर शेतकऱ्यांकूय मेळ्ळ्या. फळां भाजया खातीरूच न्हय जाल्यार आपल्या शेतांत जें कितें ते पिकयतात, मागीर ते तांदूळ, गंव, सांसवां वा जावं ऊस,
ते आपले इत्से प्रमाण जंय चड प्रेस मेळटा थंय वचून ते विकपाक तांकां मेकळीक मेळ्ळ्या. इश्टानो, 3-4 वर्सां आदीं महाराष्ट्रांत फळां आनी भाजयो APMCंतल्यान भायर दवरिल्ले. ह्या बदलान महाराष्ट्राच्या फळां आनी भाजयो पिकयतल्या शेतकारांची स्थिती कशी बदल्ली ताचें उदाहरण आसा श्री स्वामी समर्थ फार्मर्स प्रोड्युसर कंपनी लिमिटेड. हो शेतकारांचो समूह पुणे आनी मुंबईत शेतकार सप्तकी बाजार स्वता चलयतात. ह्या बाजारांनी लागीं 70 गांवांतल्या 4,500 शेतकारांचो म्हाल सरळ विकतात. मदीं कोणूच दलाल आसना. ग्रामीण वाठारांतले तरणाटे सरळ बाजारांत शेती आनी विक्रेचे प्रक्रियेंत वांटो घेतात. हाचो सरळ फायदो शेतकारांक जाता आनी गांवांतल्या तरणाट्यांक रोजगार मेळटा. एक आनीक उदाहरण दिता. तामिळनाडूंतल्या थेनी जिल्ल्यांत तामिळनाडू केला फार्मर प्रोड्यूस कंपनी आसा. ही फार्मर प्रोड्यूस कंपनी नांवांक कंपनी आसा. खरी गजाल अशी की हांगाच्या शेतकारांनी एकठांय येवन एक समूह तयार केला. खूब बरी वेवस्था आसा आनी ती हालींच म्हळ्यार 5-6 वर्सां आदींच तयार केल्या. ह्या शेतकार समूहान लॉकडाऊनच्या काळांत सरभोंवतणच्या गांवांतल्यो शेकड्यांनी मेट्रीक टन भाजयो, फळां आनी केळी विकती घेतली आनी चेन्नई शाराक भाजयांचो कॉम्बो किट दिलो. विचार करात, कितल्या तरणाट्यांक ताणें रोजगार दिलो. आनी मजा म्हळ्यार दलाल नाशिल्ल्यान शेतकारांकूय लाभ जालो आनी लाभधारकांकूय फायदो जालो. असोच एक लखनौतूय शेतकारांचो एक समूह आसा. तांणी ताचें नांव दवरलां इरादा फार्मर प्रोड्युसर. तांणी लॉकडाऊनच्या काळांत शेतकारांच्या शेतांतल्यान सरळ फळां आनी भाजयो घेतल्यो आनी सरळ वचून लखनौच्या बाजारांत विकल्यो. दलाल ना जाले आनी तांकां जाय तितलें मोल तांणी लायलें. इश्टानो, गुजरातांतल्या बनासकांठांतल्या रामपुरा गांवांत इस्माईल भाई म्हणून एक शेतकार आसा. ताची कथाय खूबच ओडलायणी आसा. इस्माईल भाई शेती करपाक सोदताले, पूण जसो ताणें विचार घरच्यां कडेन मांडलो तेन्ना कुटुंबांतल्या वांगड्यांनी तांकां पिशांत काडलो. इस्माईल भाईचो बापूय शेती करताले, पूण तांकां तातूंत खूब लुकसाण जातालें. म्हणून तांकां बापायन लेगीत शेती करपा पासून आडयलो. पूण कुटुंबाच्या वांगड्यांचो विरोध आसून लेगीत इस्माईल भाईन मनांत शेती करपाचो निश्चयूच केलो. शेती करप हो लुकसाणीचो धंदो अशें लोक म्हणटात, पूण हो समज चुकीचो आसा हें आपूण लोकांक दाखोवन दितलो अशें ताणें थारायलें. ताणें शेती सुरू केली, पूण नवे पद्दतीन, इनोवेटीव पद्दतीन. ताणें ड्रीप पद्दतीन शिंपप सुरू करून बटाट्याची शेती सुरू केली आनी आयज तांचे बटाट खूब लोकप्रिय जाल्यात. ते अशा बटाटाचें पीक काडटात जाची क्वॉलिटी खूब बरी आसा. इस्माईल भाई हे बटाट सरळ व्हडल्या व्हडल्या कंपन्यांक विकतात. मदीं दलालांचें नांवूच ना. तातूंतल्यान तांकां बरी जोडूय मेळटा. आतां तर तांणी आपल्या बापायली सगळीं रिणां फारीक केल्यात. आनी सगळ्यांत व्हडली गजाल कसली ती तुमकां खबर आसा? इस्माईल भाई आयज आपल्या वाठारांतल्या शेकड्यांनी शेतकारांक मजत करतात. तांचे जिणेंत बदल घडून हाडटात. इश्टानो, आयज शेतीक आमी जितले आधुनीक करतले तितली शेती मुखार पावतली. तातूंत नवे नवे प्रयोग येतले, नवे इनोव्हेशन जोडटले. मणिपुरांत रावपी बिजय शांतीन नवें इनोव्हेशन केलां आनी ती खूब गाजता. तिणें कमळाच्या देठापासून सूत तयार करपाचो स्टार्टअप सुरू केला. आयज तिच्या इनोव्हेशनान कमळाची शेती आनी टॅक्सटायलांत एक नवो मार्ग तयार जाला. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, हांव तुमकां भूतकाळांत व्हरूंक सोदतां. 101 वर्सां आदली गजाल. तें वर्स आसलें 1919. अंग्रेज हुकुमशायेन जालियनवाला बागेंत निश्पाप लोकांक मारून उडयल्लें. ह्या हत्याकांडा उपरांत 12 वर्सांचो एक भुरगो त्या घडणुकेच्या थळार गेलो. तो हांसतमुख आनी चंचल भुरगो आसलो, पूण जालियनवाला बागेंत जें ताणें पळयलें ताचो विचारूच ताणें केन्ना करूंक नासलो. तो शॉकाद जालो.
आनी मनीस इतलो निर्दय कसो जावंक शकता हो ताका प्रस्न पडलो. ताच्या शिरंतरांनी उज्याच्यो किटी भगभगूंक लागल्यो आनी तेच जालियनवाला बागेंत ताणें अंग्रेज सरकारा आड लढपाचो सोपूत घेतलो. तुमी जाणात हांव कोणा विशीं उलयतां तें? हय, हांव शहीद वीर भगत सिंहा विशीं उलयतां. फाल्यां 28 सप्टेंबराक आमी शहीद वीर भगत सिंहाची जयंती मनयतले. हांव सगळ्या देशवासियांचे वतीन साहस आनी वीरतेचे प्रती शहीद वीर भगत सिंहाक नमन करता. तुमी येवजूंक शकतात एक हुकूमशाय जाचे संवसारांतल्या ह्या व्हडल्या देशांत सरकार आसलें. तांचे विशीं अशें उलयताले की तांच्या शासनांत सूर्य केन्नाच अस्ताक वचनासलो. इतली बळिश्ठ हुकूमशाय 23 वर्सांच्या एका भुरग्याक लागून गर्भगळीत जाल्ली. शहीद भगत सिंह पराक्रमी आसलोच, पूण तो विद्वान आनी विचारवंतूय आसलो. आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना भगत सिंह आनी ताच्या क्रांतीवीर सांगात्यांनी येदें व्हड साहस केलें जाचें देशाच्या स्वातंत्र्यांत खूब व्हड योगदान आसा. शहीद वीर भगत सिंहाचे जिणेचें आनीक एक तास अशें आसा की तो टीम वर्काचें महत्व जाणा आसलो. लाला लजपतरायाचे प्रती ताचें समर्पण आसूं वा चंद्रशेखर आझाद, सुखदेव, राजगुरू सयत क्रांतिकारकांकडेन ताचो संबंद ताचे खातीर केन्नाच व्यक्तिगत गौरव केन्नाच महत्वपूर्ण नासलो. तो जितलो जगलो तो एक मिशना खातीर जगलो. ताचे खातीर ताणें आपलें बलिदान दिलें. तें मिशन आसलें भारताक अन्याय आनी इंग्रज सरकारा पासून मुक्ती दिवप. हांवें नमो ॲपचेर हैदराबादच्या अजय SGचो एक कमेंट वाचलो. अजयजी बरयता, आयचे तरणाटे भगत सिंहा सारके कशे जावंक शकतात हें पळयात. आमी भगत सिंह जावं वा न जावं, पूण भगत सिंहा सारके देशप्रेम, देशा खातीर कितें तरी करपाची खुमखुमी आमच्या सगळ्यांच्या काळजांत आसा. शहीद भगत सिंहाक हीच आमची खरी आर्गां थारतली. 4 वर्सां आदीं लागीं ह्याच समयार जेन्ना सर्जिकल स्ट्रायका वेळार संवसारान आमच्या जवानांचें साहस, शूरताय आनी निर्भयता पळयल्ली, आमच्या शूर सैनिकां मुखार एकूच मोख आसली आनी ती म्हळ्यार केदेंय मोल दिवचें पडल्यार पडूं भारत मातेच्या गौरवाची आनी सन्मानाची रक्षा करप. तांणी आपले जिणेची मातूय पर्वा केली ना. ते आपले कर्तव्य करीत मुखार वचत गेले आनी ते कशे तरेन जैत मेळून आयले हें आमी पळयलांच. तांणी भारत मातेचो गौरव वाडयलो. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, येता त्या दिसांनी आमी देशवासी कांय म्हान लोकांची याद करतले, जांचो भारताचे निर्मणेंत उपाट योगदान आसा. 2 ऑक्टोबर आमच्या सगळ्यां खातीर पवित्र आनी प्रेरक दीस आसा. हो दीस महात्मा गांधी आनी लाल बहादूर शास्त्री ह्या भारत मातेच्या 2 पुतांची याद करपाचो दीस. पूज्य बापूंचे विचार आनी आदर्श आयज आदी परस चड प्रासंगीक आसात. महात्मा गांधींचे जे आर्थीक चिंतन आसलें, जर तें स्पिरीट धरिल्लें, समजिल्लें, त्या मार्गान चलिल्लें जाल्यार आयज आत्मनिर्भर भारत अभियानाची गरजूच पडची नासली. गांधीजींच्या अर्थीक चिंतनात भारताचो हुस्को आसलो, भारताचो परमळ आसलो. पूज्य बापूंची जीण आमकां याद करता की आमी हें सुनिश्चित करचें की आमचें कार्य अशें जावचें की जाणें गरीबांतल्या गरीबाचें कल्याण जातलें. तशेंच शास्त्रीजींची जीण आमकां नमळाय आनी सादेपणाचो संदेश दिता. 11 ऑक्टोबर हो दिसूय आमचे खातीर खूब खाशेलो आसा. ह्या दिसा आमी भारतरत्न लोकनायक जयप्रकाशजींची जयंती मनयतात आनी तांकां नमळायेची आर्गां ओंपतात. जेपीन आमच्या लोकतंत्रीक मूल्यांचें रक्षण करपा खातीर महत्वाची भुमिका केल्ली. आमी भारतरत्न नानाजी देशमुखाची याद करतात, जांची जयंती 11 तारखेकूच आसा. नानाजी देशमुख जयप्रकाश नारायणजींचे सामके लागींचे सांगाती आसले. जेन्ना जेपी भ्रश्टाचारा आड लडटाले तेन्ना पाटणांत तांचेर जीव घेणो हल्लो जालो. तेन्ना नानाजीन तो वार आपल्यार घेतलो
ह्या हल्ल्यांत नानाजींक खूब दुखापत जाल्ली, पूण जेपीक वाटावपाक ते यशस्वी जाले. 12 ऑक्टोबराक राजमाता विजयाराजे सिंधियाजींची जयंती आसा. तांणी आपली पुराय जीण लोकांचे सेवेक ओंपिल्ली. ती एका राजघराण्यांतली आसली. तांचे कडेन उपाट संपत्ती, शक्त आनी सगळी संसाधनां आसली. पूण तरी लेगीत तांणी आपली जीण एके आवय भशेन मायेन लोकसेवे खातीर खर्चिली. तांचें काळीज खूब उदार आसलें. ह्या 12 ऑक्टोबराक तांच्या जल्मशती वर्साचो समारोप दीस आसतलो. आनी आयज जेन्ना हांव राजमाताजींची गजाल करतां तेन्ना म्हाकाय एक भावूक घडणूक याद जाता. तांच्या वांगडा कितलींशींच वर्सां काम करपाची संद मेळ्ळी. कितल्योश्योच घडणुको आसात, पूण आयज एक घडणूक तुमकां सांगची अशें सामकें मनांतल्यान दिसता. कन्याकुमारी ते काश्मीर अशी आमी एकता यात्रा काडिल्ली. डॉ. मुरली मनोहर जोशींच्या फुडारपणाखाला यात्रा वताली. डिसेंबर, जानेवारी अशे शिंयाचे दीस आसले. आमी राती सुमार 12-1 वरांचेर मध्य प्रदेश ग्वाल्हेर लागसारच्या शिवपुरींत पावले. निवासस्थानाचेर गेले, कारण दिसभर चलून पुरो जाताले. न्हावन धुवन न्हिदताले आनी सकाळची तयारी करताले. सुमार 2 वरां जाल्यात आसतली. हांव न्हावन धुवन न्हिदपाचो विचार करतालो इतल्यांत कोणे तरी दारार मारलें. हांवें दार उगडलें जाल्यार दारार राजमाता उबी आसली. शिंयाचो कुडकुडो आनी राजमाता मुखार उबी आसा तें पळोवन हांव गडबडलो. हांवें मांक नमस्कार केलो. तुमी इतले रातची कशीं? हांवें विचारलें. ना रे पुता, तूं अशें कर, मोदीजी तूं दूद पी. हें गरम दूद पिवनूच न्हिदूंक वच. अशें म्हणून तिणें म्हाका दूद दिलें. हळद घाल्लें दूद ती स्वता घेवन आयिल्ली. पूण दुसऱ्या दिसा सकाळीं हांवें पळयलें तिणें फकत म्हाकाच न्हय जाल्यार यात्रेंत जितले लोक आसले तातूंत मागीर तो ड्रायव्हर आसूं वा कार्यकर्तो, दर एके कुडींत वचून तिणें रातच्या 2 वरांचेर सगळ्यांक दूद व्हरून दिल्लें. आवयचें प्रेम कितें आसता तें म्हाका ते घडणुकेन कळ्ळें. ती घडणूक हांव केन्नाच विसरचो ना. अशे तरेच्यो म्हान विभुतींनी आमचे धर्तरेचेर जल्म घेतला, आपल्या जिवाचो त्याग केला, हें आमचें भाग्य अशें हांव म्हणन. येयात आमी सगळे एकठांय येवया आनी एक असो भारत निर्माण करुया जाचेर ह्या महापुरुषांच्या अभिमानाची अनुभूती आसतली. तांची सपनां आमी संकल्प करुया. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, कोरोनाच्या ह्या काळांत परत एक फावट तुमकां याद करता. मास्क अवश्य घालात. फेस कवर नासतना घरांतल्यान भायर सरूं नाकात. 2 मिटरांचें अंतर तुमकां वाचयतलें आनी तुमच्या कुटुंबाक वाटायतलें. कोरोना आड हे कांय नियम आसात, लढायेची आवतां आसात आनी दर एका नागरिकांक वाचोवपाचें बळिश्ट साधन आसात. आनी जे मेरेन हाका वखद ना ते मेरेन घाळ रावप ना. तुमी सुखी रावात, तुमचें कुटुंब सुखी उरूं अशें देवाकडेन मागता. तुमचो खूब खूब उपकारी. नमस्कार.